ज्या तरेन काम जावपा जाय आशिल्लें फाटले 4 वर्सां तें काम जालें ना. त्या 4 वर्सांत जें कितें फोंड्यां जावपाक जाय आशिल्लें तें जायना अशें लोक म्हणटा. सर्वे प्रमाणे एज ऑन टुडे आमची सर्वे हाय आसा. MGP. So MGP is bound to get that. सर तुम्ही तुमचे ट्रस्टाचे फोंड्या ऑफिस ओपन केल्ले आनी पयले. सो आतां त्याच्या उपरांत आमकां पळोवपाक मेळटा तें म्हणल्यार जे WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर यांच्यांनी थंयसर जनता दरबार कितें तरी चालू केला फोंड्या. सो कशें कितें पळयता तुमी? ना म्हाका ताचेर कांय उलोवपाचें ना. ताणें कितें केलां ताचेर म्हाका उलोवपाचें ना. प्रत्येकान आपलें जाय तें करपाचें. ऑफ द पिपल, फॉर द पिपल, बाय द पिपल आसा. आनी ही लोकशाही आसा. लोकशाहींत प्रत्येकान समंजसपणान काम करप हें मोठें आमी युतींत आसा. युतीच्या धर्माचें पालन करून हांव काम करतां. तशेंच काम म्हजें मुखार चालू उरतलें. सर पण आनी एक विशय म्हणटा तो तुमी काम करता थिंगा फोंडा सुभाष शिरोडकर येता म्हणटा आनी दलवी त्या सायडीच्यान कावन्सिलर जाता म्हणटा उदक ना, सगळें सारकें ना. मागीर हें कशें दोन मंत्री थिंगा पळयता आनी उदकूय ना फोंडा. उदका खातीर थंय ज्या तरेन काम जावपा जाय आशिल्लें फाटले 4 वर्सां तें काम जालें ना. सो रवी नायकान काम करूंक ना. हांव तशें म्हणूंक शकना. कारण त्या 4 वर्सांत जें कितें फोंड्यां जावपाक जाय आशिल्लें तें जायना अशें लोक म्हणटा. आनी हे लोक जे कितें उलयता पळय तातूंत थोडें तथ्य आसा. सारकें आसा. मेंटेनन्स जें जावपाक जाय, खंयची गोश्ट नवी घातली म्हणून जालना ती मेंटेन करची पडटा. आनी तें मेंटेनन्स प्रॉपर वे जावना हें सामकें सत्य आसा. आनी ताचेर कोण कांय उलोवंक शकना. सत्य आसा तें सत्य. आतां तें सारकें करपा खातीर आमी सगळे प्रयत्न आसा. हांवूय आसा, CMूय आसा, आतां सुभाष शिरोडकर येता. सर पण एक सदमाना म्हाका की तुमी म्हणटा पळय तें सत्य आसा जाल्यार फाटलो तो हांव लेट आसा ते मंत्री आशिल्ले, आतां तुमी दोग जाण मंत्री पळयता, कावन्सिलर पळयता. सरकार तुमचें सगळें आसा आनी सगळें सारकें जावना. हें कशें सांगात तूं आतां उदकाचें उलयता. जर कॉलनी वाडत गेल्या ताका जर पयलीं घातिल्लें पायप डायमिटर जर कमी आसा सगळ्यांक उदक कशें पावतलें. सो ह्यो सगळ्यो गोश्टी पयलीं पळोवपाक हू इज टू बी ब्लेम फॉर दॅट? ना. आय कांट टेल यू हू इज टू बी ब्लेम एट दीस स्टेज. आय वील स्टडी द केस एंड आय वील सी दॅट इट इज डन. सो तुमी काम करतले? ऑफकोर्स हांवें काम ऑलरेडी चालू केलां. फोंडे कॉन्स्टिट्युएन्सी युतीच्या धर्मांत हांवें काम चालू केलां. सो आयज आतां जें काम जावंक ना तें सुदीन करून दितलो. ऑफकोर्स दितलो तर. तिची कॅपेसिटी आसा म्हाका. युती धर्मा जर तुमकां पॉझिटिव्ह सायन जर येयली, कारण थंयसर व्हडले लिडर असो फोंड्या कोण ना सध्या पळोवपाक गेलेले. तुमी ती एक सीन अशी पळोवपाक गेल्यार पळय आज तुमकां जर पर्यंत दिलें हो जो मतदारसंघ आसा तो मगो पक्षाचो मतदारसंघ. थंय भारतीय जनता पक्षाचो केन्नाच मनीस निवडून येवना. इवन रवी नायक जो आसा तो काँग्रेसीत निवडून आयिल्लो. पयल्याच फावट तो जेन्ना भारतीय जनता पक्षान गेलो तेन्ना फक्त 70 मतांनी तो निवडून आयला. हेचे वयल्यान एक सिद्ध जाता की तो पारंपारीक जे वोटर आसा फोंडेचे ते मगो पक्षाचेच. पण सावयकरांनी म्हटलेलें आसा की हो सीट ना, सावयकराचें म्हाका लागना. तो ताजो स्टेटमेंट म्हाका लागना. हांव युतीच्या धर्मान आनी राजकारणांतले आज बसून जें कितें इतिहास आसा तें पळयले नंतर तें हांव उलयतां. सावयकार कितें उलयता तो सावयकारा विचार. ताचेर म्हाका कांय उलोवप ना. बट यू फील कॉन्फिडंट तुमकां मेळटलें सीट युतीच्या धर्मांतल्यान? सर्वे प्रमाणे एज ऑन टुडे आमची सर्वे हाय आसा. MGP. So MGP is bound to get that. लोक कितें म्हणटा फोंड्याचे तुमकां सांगलें न्ही. सर्वे टुडे सर्वे आमी फुडें आसा. टुडे सर्वे आय हॅव डन द सर्वे. बरोबर. हांव फुडें आसा. If you could MG फुडें. सो युतींत MG फुडें आसा. युती म्हणजे युतींत फुडें आसा आमी. युती धर्मात MGक सीट मेळपा जाय. ते मागीर हांगा न्ही, हांगा कांय जावचें ना. हायकमांडान डिस्कस. तर तुमी तुमचो प्रस्ताव दवरले त्या टायमाचेर येयलो जाल्यार